नमस्कार. विश्वेश नायक, रेव्होल्युशनरी गोवन्साचो को फावंडर आणि आयज जनरल सेक्रेटरी. आमी हे दिसांनी खूब भोंवता, हेच्या पयलीं खूब भोंवताले. फक्त एकूच काळजान धरून की हें गोंय आमी राखतले म्हणून आनी गोंयकारांक आमी राखतले म्हणून. आयज आमचें गोंय कितें जाता हें सगळ्यांक खबर आसा. आयज आमच्या गोंयांत गोंयकाराची परिस्थिती कितें आसा ती सगळ्यांक खबर आसा. आनी हेजो फायदो कोण घेता, कसो घेता हेंवूय सगळ्यांक खबर आसा. आमी एक्स्ट्रीम पार्टान भोंवता, सामके भितर पावता, लोकां कडेन वयता, लोकांची दुखणी आयकता, लोकांच्या दोळ्यांच्यान दुकां पळयता. आनी तेन्ना आमचें काळीज जें पिळून उठटा पळय तें लागून आयज कितकीशेच रेव्होल्युशनरी आयज गोंयाक लागून वावरता. ही मेहनत आसा तितकेच लागून की आयज गोंयकार खंय तरी आपल्या पांयार उबो रावचो, गोंयान गोंयकार एक आपलें अस्तित्व राखपा लागून उबो रावपाक जाय म्हणून ही मेहनत आसा. आयज जेन्ना आमी गेले तेन्ना ओदो केपें भागान गेले. केपें भागान म्हणून तसो केपें सिटीन न्ही, सिटी भितर सारकें जो काणकोणच्या बॉर्डरीर आसा. थंय अक्षरशा लोक म्हणटा आमकां कसलेंच कांय मेळना, आमकां आजून गोवोरमेंटाच्यो कसल्योच स्किमी मेळना, आमकां सादी गाडी ना, आमकां सादे रोड ना, आमकां सादी लायट ना. आमची घरां तुमी पळया कशी आसा ती. आमचे जे आयज जे शेतां भाटां आसा तीची परिस्थिती पळया कशी आसा ती. आनी तेन्ना ती अक्षरशा ते थंय आशिल्ले ते रडपा लागले. शिमगो आसा तेंचो, गांवांत शिमगो येता, शिमग्याचो खरो नेट व्हडलो आसपा जाय आशिल्लो. शिमग्याच्या हितून तेंचो जो शिमगो आसा तो वेगळो शिमगो आसता, तितून ते खूब खुशयेन आसपा जाय आशिल्ले. पूण तशी परिस्थिती गोंयांत ना खंय तरी. आयज गोंयकार रडटा ही दुख्खाची गजाल आसा. आनी आमी आयज इतके भोंवता, इतके भुरगे रेव्होल्युशनरी भोंवता ते फक्त आनी फक्त अवेरनेस करपा लागून, लोकांक जाणून घेवपा लागून, लोकांक आयज लोकांचे दुखणे आमी सोल्युशन कितें आसा ती काडपा लागून. कित्याक सोल्युशन काडपी आमी कोणूच न्ही, जावं सरकारान बसलेले जे व्हडले मिनिस्टर जावं व्हडले अधिकारी ते कोण न्ही. सोल्युशन आसा ती गांवांत आसा. ते लोक जे रावता ते गांवांचे लोकां कडेन सोल्युशन आसा. ती आमी तेंचे कडल्यान सोदून घेवपा जाय. कित्याक तेंकां खबर आसा की हो गांव कोणें कसो वसयल्लो, कसो आसा गांव, आमच्या गांवांचे धंदे कितें, मागीर खंयच्यान उदक येतलें, खंयच्यान आमकां आनी कितें करपाक मेळटलें हें सगळें तेंकां खबर आसा. तो डेव्हलपमेंट आसा तो तेंचे कडल्यान जावपाचो. हो जो कॉन्क्रीट डेव्हलपमेंट जाता तो डेव्हलपमेंट न्ही. आनी तेकाच लागून आमी जाणून घेवपा लागून लोकां कडेन वचून आमी मेळटा. प्रत्येक गांवचो भुरगो, प्रत्येक रेव्होल्युशनरी भुरगो हो गांवांत भोंवता, जेणे करून प्रत्येकाक कळपा जाय. आनी तेका लागून आमकां एक सामकी डिफिकल्टी जाता. आयज तुमी जर पळयता जाल्यार रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे तुमकां व्हडल्या पेपर आसता जावं मिडियान आसता थंय एडवर्टायज दिसपाना, कित्याक ती आमकां परवडना. आनी आमी जो रेव्होल्युशनरी गोवन्स आसा तो पक्ष एकूच पक्ष आसा जेणे खंयच इलेक्ट्रॉल बॉन्ड घेवना. आयज गोंयच्यो पार्टी, नॅशनल पार्टी धरात तुमी, सगळे पार्टीनी घेतला. जी आप म्हणटाली आमी सामके ट्रान्सपरन्सी दाखयतले म्हणून, तेंच्यांनी जो बॉन्ड आसा ते इंडस्ट्रियलिस्टा कडल्यान घेतला. मागीर जो BJP जाणा तेंच्यांनी हायेस्ट पयशे घेतला. जर तेंच्यांनी 100%चे जर पळोवपाक गेल्यार 96% BJPक दिला. काँग्रेस पार्टी आसा तेंच्यांनी घेतलेलो आसा. आनी आमच्यो गोंयच्यो दोन पार्टी तेंच्यांनी ज्यो दाखयता आमकां की आमी गोंयकारां लागून वावरता, तेंच्यांनी ह्या इंडस्ट्रियलिस्टा कडल्यान डोनेशन घेतलां. हें डोनेशन कित्याक यूज करतले, कोणाक यूज करतले हें सगळ्यांक खबर आसा. कित्याक जेन्ना तूं तेंचे कडल्यान पयशे घेतलो तेन्ना तूं तेंकाच लागून वावरतलो. आनी जेन्ना आमी लोकां कडेन डोनेशन मागता, जे क्रावड फंडींग म्हणटात, तेन्ना आमी लोकां कडेन, कित्याक आमी तेंच्या उपकारान उरतले. आयज इंडस्ट्रियलिस्ट बिल्डरांच्या उपकारान नाका आमकां लोकांच्या उपकारान रावले जाय. म्हणून आमी ते थोडे डोनेशन मागता. 500, 1000, 2000 अशे तरेन आमी डोनेशन हें करता. आनी जेन्ना आमी तो डोनेशन पळयता तेन्ना खंय तरी आमकां दिसता की लोक खंय तरी आयज जागे जावपा जाय. कित्याक खूब जाणांक आजून खबर ना आमी कितें करता आसतलें. तेंकां दिसता आमी अशें गांवार भोंवता आसतले म्हणून, पूण तशें ना. आयज आमी जर हांगा येता, फोंडे एरियेच्यान जर हांव हांगा येता जाल्यार पेट्रोलाक पयशे जाय, जेवणाक म्हणटा ते आमी खंयचे जे भुरगे आसता तेंचे कडेन रावता, केन्नाय जर भायर जेवपा पडलें जाल्यार तेवूय करचें पडटा. पूण आमचे जे आयज गांवांत वाड्यार भुरगे आसता तेंगेर आमी जेवता. तेंचे आवय बापूय तोच मोग दिता. ती म्हणटा सदांच जेन्ना वयता तेन्ना एक उद्दार सांगता ती की तुमी सगळे आमचे भुरगेच कशे. जशी म्हाजी आवय म्हणटा, जशी मनुजाची आवय म्हणटा, तशी सगळ्यांची आवय तेच म्हणटा आमकां की तुमी सगळे आमचे भुरगेच कशे. आनी हे फॅमिली त्या खातीर हें बॉन्डिंग इतकें घट जाता. पूण पयशे खंय तरी पेट्रोलाक जाय पडटा, जावं थोडो जो हें करपा जाय, पॅम्पलेट दिवपा जाय, अवेरनेस करपा जाय, लोकांक मेळपा जाय, तेन्ना जाय पडटा. कित्याक आमची एकूच पार्टी अशी आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स जी आफ्टर इलेक्शन केन्नाच घरा कडेन बसना. जे बाकीचे जे पडीत आमदार आशिल्ले, जे कांय मतांनी पडलेले जावं खूब मतांनी पडलेले, खूब पयसो घातलेलो आनी ते परत लोकां फुड्यान येना. कित्याक तो तेंचे कडेन गट्स आसना लोकां फुड्यान येवपाचो. जो जिखलेलो येना आनी जो क्लोजली पडलेलो तो येना. पूण रेव्होल्युशनरी गोवन्साचे भुरगे रोखडेच जो म्हयन्या भितर जो इलेक्शन जालें आनी रिजल्ट येयलो,
बरी वोटशेअर मेळ्ळी ताका लागून तुमकां थँक्यू. पण जो इलेक्शन जालें रोखडेंच आमी भायर सरले आनी ताका लागून पयशे जाय पडटा. खंय तरी आमी आमचे बोल्सांचे पयशे तितूनच्यान आमचे खूब कडेन वयता. आमचे भुरगे आसा ते आपले पयशांचे म्हणल्यार कसलेच एक्सपेक्टेशन धरनासतना जर कितें खावपा जाय घेवपा जाय जाल्यार आपल्याच पयशांनी. पूण तें सामकें हें जाता तेन्ना त्रास जाता. जेन्ना इलेक्शन आसता तेन्ना त्रास जाता की सगळेच जाण भायर सरलेले आसता. ऑलरेडी पयशे मोडून तेंचे काबार जाल्ले आसा की सॅलरी खूब जाणां खूब आसना. आयज गोंयांत सॅलरी पॅटर्न जर पळयलो जाल्यार जवळ जवळ 12,000 बी सॅलरी आसता. तिवूय बी आमचो इंजिनियर जेका इंजिनियराक एक 6-7 लाख जो तेजी फीसूच जाता आनी बाकीचो आवय बापूय कसो तरी शिकयता. पूण आयज जो सॅलरी पॅटर्न आसा गोंयांत तो 12,000 ते 15,000चेर जो आसा तो हितूनच्यान ते परवडना. पूण तरी सुद्दां आयज भुरगे आयज आपले हितूनच्यान भायर सरता. म्हणून एकूच अपील आसा तुमचे कडेन, रेव्होल्युशनरी गोवन्स एवरी टायम पयशे मागता. एवरी टायम पयशे मागता ते तुमचे कडेन मागता हक्काचे. जे आमचे हक्क म्हणटा आमी ते तुमचे कडेन घेवपा जाय. कित्याक तुमी आमचे फॅमिलीचे लोक आनी आमी आमचे फॅमिली कडेन मागपाक आमकां कोणूच आडोवंक शकना. म्हणून आमी हे पयशे मागता. जे इलेक्शन आसा तें आयज तुमी पळयता कशे तरेन वयता. आयज सगळ्यो पार्टी आयज दुशीत जाल्ले आसा. एकूच आमी प्रियोरिटी दवरलेली आसा रेव्होल्युशनरी गोवन्स. आमकां गरज आसा त्या फंडाची. तो फंड तुमी प्लीज आमकां डोनेट करचो. जो सकयल आमी जो आमचो हें आसतलो जो स्क्रिनीर तुमकां दिसता आसतलो तेजेर तुमी प्लीज डोनेट करा. जेणे करून आयज जे गरज आसा गोंय राखपा लागून ताका आमकां खंय तरी कितेंच कमी पडपा जायना. आयज मातशें आमी सदांच पयशे मागना आनी हो लास्ट डोनेशन जाय. फक्त आमकां गाडयो ज्यो भोंवडोवपा जाय ताका लागून डोनेशन जाय. ते आमी सदांच जेन्ना मागता तेन्ना आमी पळयता की अमके कारणां लागून डोनेशन जाय. पूण आमकां आयज गाडयो भोंवडोवपा जाय. गांवांत गाडयो भोंवडोवपा जाय प्रचाराच्यो. ताका लागून थोडें डोनेशन जाय. ते प्लीज तुमी डोनेट करा. तुमी कितकी जाता तितकी करा. आमी म्हणना तुमकां एक 10,000 करा, 20,000 करा, 40,000 करा. पूण तुमचे कडेन जाता तितकी करा. 500 दिल्यारूय ते खूब आमकां. कित्याक एका गोंयकाराचे कश्टाचे पयशे, हे कश्टाच्या पयशांनीच आमी हें इलेक्शन लडपा जाय. जर आमी फुडें वयतले, जर आयज गोंय राखपा जाय जाल्यार गोंयकारांक घेवनूच राखपा जाय आनी गोंयकारांक लागूनूच राखपा जाय. आनी हांव आशा बाळगीतां की तुमी कशें ना कशें तरी हें करतले सगळें. आनी जेणे करून आमकां आयज जें गोंय राखपा जाय, जें गोंय सुशोभीत आमकां गोंय पळोवपा जाय, मुखावेले पिळगेक लागून गोंय पळोवपा जाय, तें आमकां बरे तरेन पळोवपा मेळटलें. आनी येणारी पिळगी आसा ती खूब खुशाल आसतली आनी केन्ना तरी याद करतली जे आमचे आजे पणजे जशें आमी याद करता आयज कोमुलदास जागे तेंच्यांनी आमकां लागून राखून दवरलेले, तशें आमची पिळगी आसा ती आमकां लागून याद धरतली की हेंच्यांनी हे जे आसा हे जे आयज क्रांतिकारी लोक आसा तेंच्यांनी आमकां लागून आमचें गोंय राखून दवरलेलें. तेजेर अतिक्रमण जातालें, सगळे राज्याच्यान सगळे कडल्यान अतिक्रमण जातालें, तेन्ना हेंच्यांनी राखून दवरलें. तें गोंय राखपा लागून तुमचें एक बारीकशी एक खारीचो वांटो म्हणटा तसो खारीचो वांटो तुमी दिवचो. देव बरें करूं.